गोंयचे काळजीवाहू मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी भाजपा गोंय प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे सोमारा काश्मीरी पंडितांचो संघर्श दाखोवपी the Kashmir files हो सिनेमा पणजेच्या आयनॉक्सान पळयलो. आयतारा 13 मार्चाक मडगांवच्या आयनॉक्सात the Kashmir files ह्या सिनेमाचे पोस्टर थिएटरा भायर न लायिल्ल्यान सिनेमा पळोवंक आयिल्ल्या बजरंग दलाच्या कांय लोकांनी वेवस्थापना कडेन वाद घातलो. ह्या घडणुके विशीं दखल घेवन गोंयचो काळजीवाहू मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान ह्या सिनेमाचे जाता तितले शो जावचे अशी आयनॉक्स वेवस्थापना कडेन विनवणी केली. मडगांवां आयनॉक्सान ते the Kashmir ह्या पिक्चराचे बॅनर न लायिल्ल्यान वाद निर्माण जालो तेन्ना मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान जाता तितले शोज आयनॉक्सान दाखोवचे अशी मागणी केल्ली आनी आयज मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत पणजे हांगा आयनॉक्सान the Kashmir show हो पळोवपाक गेले. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी ताच्या बरोबर गोंय प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे the Kashmir files हो पिक्चर पळोवपाक आयनॉक्सान आयज 12 वरांचेर गेले. तांच्यांनी हो शो पळयलो. आयनॉक्स मडगांव तशेंच आयनॉक्स पणजे the Kashmir files हो ह्या पिक्चराचो शो पळोवपाक लोकांनी गर्दी केली. कश्मीरी पंडितांचेर निर्बंधीत हो सिनेमा आसा. हो पिक्चर टॅक्स फ्री करचो अशी मागणी जाल्या. कश्मीरी पंडितांचेर जाल्ल्या अत्याचारांचेर भाश्य करपी the Kashmir files हो सिनेमा 11 मार्चा सावन गोंयांत प्रदर्शीत जाला. मडगांवच्या आयनॉक्स थिएटरांत लेगीत हो सिनेमा प्रदर्शीत जाला. मात ऑनलायन तिकेट बुकींग ॲपचेर ह्या सिनेमाची बुकींग हाऊसफुल जाल्ल्याचें दाखोवन लेगीत थिएटर फकत 40% भरिल्लें. तशेंच सिनेमा प्रदर्शीत जावन लेगीत ह्या सिनेमाचें पोस्टर मात थिएटरा भायर लायिल्लें ना. देखून थंय सिनेमा पळोवंक आयिल्ल्या बजरंग दल संघटनेच्या कांय लोकांनी होच विशय उखलून थिएटराच्या वेवस्थापकांक हाजे विशीं प्रश्न विचारले. हो वाद इतलो वाडलो की थंयच्या कर्मचाऱ्यांक ह्या लोकांनी मारबडय लेगीत केली. ह्या वादाचो व्हिडिओ गोंयांत बरोच व्हायरल जाला. ह्या घडणुकेची दखल घेवन गोंयचो काळजीवाहू मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी लेगीत ट्विटराचेर ह्या सिनेमात दाखयल्ल्यो घडणुको चडान चड लोकां मेरेन पावच्यो जेणे करून भूतकाळांतल्या गजालींची पुनरावृत्ती जावची ना. आपणे हे विशीं आयनॉक वेवस्थापने कडेन चर्चा करून ह्या सिनेमाचे जाता तितले शो थिएटरान लावचे अशी मागणी केल्या असो ट्वीट केला. मात हो ट्वीट कांयसो वादग्रस्त आशिल्ल्यान ह्या ट्विटाचेर लोकांच्यो बऱ्योच आरत्यो परत्यो प्रतिक्रिया येत आसात. Bureau report, Gomantak TV.